Sugli ami ubiraon. Gayan gawiya Deva Moga Yayat A9 5 A9 page 4. दिनमासिया देवा देवानाम का वो एक दिसला फायदा काढून दिसाचो आमची मिशनां आदार मागुया मिसाचें तें सांगलें या मिसाचें जावन आसा पांडुरंग पेडणेकार ताच्या आत्म्यांक मिसामी उडयता दुसऱ्या वरोस ताच्या मरणाचें मागुया केरेतपणे ताचे पासून तशेंच मागूंक लायलां रियुंडायस सिसिलिया कुतीन तांचो बर्थडे आनीकूय कोण बर्थडे मनयता जावं काजारा दीस मनयता मागुया तांचे पासून भोव करून दुयेंती पासून मागचें एकामेका पासून मागून हे मिसान बरे भशेन वांटो घेवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आयज आमी परब करता भाग्योन इश्कोलास्तिका ताका आनी एक भाग्योन भाव आसलेलो भाग्योन बेनेदीत ताची परब आमी जुलयाचे 11 करता आनी हे भयणीची ताज्या परब आयज मनयता एक भाग्योन फॅमिलीन ती जियेलीं वाडलीं एकामेकाच्या सहकारांक भाग्योन जालीं दोगांयनी जायतो वावर केलो इतालिया गांवांत जेरुसलेमा मोगा बसत आयज तांची परब मनयतना तांच्या लागीं मागुया आमी भाग्योनपणान जिवीत जिवंक जेरुसलेमा मोगा बसत कितेंय करूंक जाता सोडूंक जाता सोसूंक जाता आमकां हें करूंक आदार दी म्हूण आयचे मिसान तांच्या विनवणी मागुया हें मागणें देवाक मानूंक फातके म्हूण ओळखुया सगळे गुन्यांवाचे देवा लागीं एकामेका लागीं भोगसणे मागुया दूख दोन म्हणुया हांव पात मनान चिंतून तनान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हे बसोल भुरग्यांक सदां वार वाडय सगळे देवतान आनी तुमकां म्हजे खातीर आमच्या सोरपोत वेदात देव आमची काकूत करूं आनी आमची सगळीं पाप बोगसून सगल्यांक ससणीच्या जिविताक पावूं Somia
तुया सर्वेस्परा आमच्या देवा बागोन इश्कोला आशिका तुज्या कोयरीचो उगडास आयज आमी समोर उमतांव तुजी देख घेवन विश्वासी मागण्यान तुज्या लागीं निरंतर एकवटान रावूंक आनी खऱ्या मोगान तुजी आनी आमच्या भाव भयणीची सेवा करूंक तुजे पवित्र आत्म्याचे गोठाय तूं आमकां दी आनी एक दीस ससनाच्या सुखान आमी तुका एकवटो सकोर आनी तुज्या मोगान आमकां बालगून तूं दवर हें आमी मागतांव आमच्या सुमया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभेन पवित्र आत्म्याचे एकपणान जे येतान राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक बसून देवाचें उतर आयकुया. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्परा देवान रचलेल्या सगळ्या जनावरां मदें स्वरूप चड शिरूक आसलो. ताणें बायलेक म्हणलें, बागेंतल्या सगळ्या झाडांचीं फळां कांय नाकात म्हूण देवान तुमकां सांगलें तें खरें? बायलेन सोरपाक जबाब दिलो, बागेंतल्या रुखां मदेकूच एक रूख आसा ताच्या फळां विशीं देवान सांगलां, तुमी मोरणाक सांपडोना जावंक त्या रुखाचें फळ कांय नाकात न्हय म्हूण ताका हात पुर्यान लायनाकात. तेन्ना सोरपान बायलेक जबाब दिलो, हें खरें न्हय, तुमी मोरची नात. ज्या दिसा तुमी तें खाशात त्या दिसा तुमचे दोळे उगडटले आनी वायट बरें ओळखून तुमी आपणा भाशेन जातल्यात म्हूण देव बरो जाणो. म्हणटूच त्या रुखाचें फळ खावंक रुचीक आनी पळोवंक सोबीत आनी जानवाय जोडून घेवंक बुलोवपी अशें बायलेक दिसलें देखून तिणें तें फळ काडलें आनी खेलें. आपल्या घोवाकूय दिलें आनी ताणें तें खेलें. तेन्ना तांचे दोगांयचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण विंगलीं आसात म्हूण तांकां गमलें. त्या पासत तांणी अंजिराच्या झाडांचीं पानां शिंवलीं आनी बेंडाक बांदूंक पेंगटा रुमाल केले. सांजेचें शितळ वारें मारतना सर्वेस्पर देव बागेंत भोंवतालो तेन्ना तांणी ताचो ताळो आयकलो आनी बागेंतल्या झाडांनी दादलो आनी ताची बायल सर्वेस्परा देवाचे नोदरी मुखावेलीं लिपलीं. देवाचें उतोरें. देवाचें ओडुका. आमचो जबाब जावन दी. गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें मनीस कितलो भागी. पोतून म्हणुया, गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें मनीस कितलो भागी. गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें पातकांचें कोत जोर धुवन काडलें मनीस कितलो भागी. सर्वेस्परा मुखार जोर कोणाक गुन्यांव ना, कोणाच्या मनान जोर आडकान ना, तो मनीस कितलो भागी. जबाब, गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें मनीस कितलो भागी. पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो. म्हजें पातोक हांवें लिपून दवरलें ना. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातोक बक्षिलें. जबाब, गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें मनीस कितलो भागी. देखून भोक्तिवंत मनशांनी आकांताच्या वेळार तुका प्रार्थना करचें. गुटेची उदकां कितलीं उंच चडूं तीं ताका लागचीं नात. जबाब, गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें मनीस कितलो भागी. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. सोमभोंवतणी सुटकेचे उल्हास तूं म्हाका आयकूंक दिताय. जबाब, गुन्यांवाचें बोगसणें जोर मेळ्ळें मनीस कितलो भागी. उद्गार. Sorvesmora, soy, sorvesmora, soy, sorvesmora, soy,
तुज्या पुताची उतरां आयकुचे खातीर आमची काळजां उगड सर्वेस्परा. Salve Soi, Soi, Salve Soi, Soi, Salve Soi, Soi, Salve Soi, Soi. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवय असो. मार्को पावरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूया. जेजू नव्यान तीर प्रांतांत भायर सरून सिदोनाचे वाटेन देकापली प्रांता मदल्यान गलिल्याच्या दर्याशी आयलो. तेन्ना कोणाकल्या बेऱ्या म्हयन्याक ताची चडशीं हाडून ताचे रात दवर म्हूण लोकांन ताचे लागीं मागलें. जेजून ताका लोकां मदलो भायर कुशीन व्हरोन ताच्या कानांनी आपलीं बोटां घाली, आपली तेपी काडून ताची जिबेक लायली. मागीर सोडगार दोळे उबारून ताणें म्हणलें, एफता, मुडके उक्तो जा. हें म्हणटा म्हणसर ताचे कान उगडले. ताच्या जिबेचो बांदपास सुटलो. तो सारको उलोवंक लागलो. कोणाकूच सांगिनाका म्हणून जेजून ताका फर्मायलें. पूण जितलो तांकां तो फर्मायतालो ती अदीक ताचें नांव परगडटालीं. अजाप जावन म्हणटालीं, हाणें सगलें बरें केलें. ताणें बेऱ्यांक कान दिले, मोन्यांक जीब दिली. सगलें बरें केलें म्हूण सगल्याक ती परगटूंक लागली. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. बसा, सिडा. भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमी वाचतना भोव करून आदली समूर्त आमी सादें चालीक ते भाशेन वाचूंक जायना. ती कशें वाचचें, कितें ताजो समज, मिनींग कितें, हो आमी इल्लो बॅकग्रावंड शिकल्या वरो. पयलें वाचपान आमी आयकलां, आयज देवान मनशाक रचलो आनी वैकुठान गार्डन ऑफ एडन सुखाचें झाड दीन थंयचोच देवान ताका घालतो. कांयच उणें ना. सगलें देवान ताका रेडीमेड दिलेलें. एकूच बायबला प्रमाणे एकूच देवान ताका सांगलेलें, मोदेकांत पळय झाड आहा, जानवायेचें झाड म्हणटा पळय तें, ताचें फळ खायनाका. त्या दिसा खावशात तुमी मरतलीं. वायट बरें तुमकां गोमतलें आनी तुमी मरोंक पावतलीं. एकूच वस. त्या देवान ताका कांयच ना. सगलें सूख आशिल्लें. पूण तांच्या सुखाची देंवचाराक नाटकाय जाली. देंवचारान चिंतलें नाडूंक तांकां. कोणाक नाडटा पळयलो? बायलेक. बायल भोंवताली गार्डनान, वाऱ्याक भोंवताली घोडेक. देंवता ताका दिश्टी पडलो. आतां कसल्या रुपान दिश्टी पडलो, कसो दिश्टी पडलो? बायबलाचे जायत्यो वस्तू आमकां समजूंक आगोट लागता. देंवचार उलयलो बायले लागीं. कसो उलयलो काय, कसली भास उलयलो, कितें उलयलें, आसूं खबर सोड. देंवचारान बायलेक सांगलें, सोबीत सुंदर गार्डन हें, कितलें रुचीचीं फळां देवान रचल्यान, कितलें सोबीत सुंदर दिसता. उमक्या झाडाचें कित्याक फळ खायना. आनी बायल सोडली इस्तर खबर त्या झाडाची सांगता. देवान आमकां सांगलां तें झाड खायनाकात. खावशात जायत जाल्यार मरतलीं. हातूंत लायनाका. बायलेन सुबेजूच सांगलें, हातूंत लायनाका. आनी देंवचारान तिका सांगलें, फट मारल्या देवान तुमकां, फटयल्या. कित्याक देव जाणा तें फळाचें झाड खावशात तुमी जाणारां जातलीं. बरें वायट सगलें तुमकां गमतलें, फाटलें फुडें सगलें गमतलें. त्या पासून देवान तुमकां फटयल्या. उसुरेन मारलें.
देंवचाराचें सांगणें मारलें, देव फट येता म्हूण समजली आनी ताणें फळ खालें. आनी फळ खाल्ले उपरांत आपणाच्या गोंयाकूय दिलें. कशें ताका दिलें, कसो फसयलो फटयलो देव जाणा, पूण दिलें. दोगांयनी खाल्लें. दोगांयकूय गमलें आपणाचें जिवीत. त्या आदीं इनोसंट आसलेलीं, तेंच्या आंगाक नाशिल्लें, एकमेकाचें लॉज दिसनासलेली, देवाशी भोंवून ताका लॉज दिसना, पूण आतां ताका लॉज दिसतलें. तस पळयत पुस्तक आमकां सांगता, देव सदां तांकां मेळून येतालो, पासयेक येतालो बरोबर. आनी ते सांजेची सदां देवा बरोबर पासयेक येताली. खबरो मारी, बरे घडसाणीची खबरो सांगी. पूण आयचे दिसा जेन्ना देव उलो मारता, दोगांय लिपतात, धांवतात, झाडां कशीं लिपतात. आनी पळयत पुस्तक आमकां सांगता, देवान सांगलें, आदांव खंय आहा, लिपलोय तूं? फळ बा खाल्लें कितें रे? कुशीक रावन जाप दिता, पळय सायबा, त्यो म्हाका बायल दिली, त्या बायलेन म्हाका फटयलो आनी ते फटोवन हांवें फळ खाल्लें. आनी उपरांत ती काणी सगळी. उपरांत एवेक जाता आनी मागीर देंवचाराचे ते एकामेकाचे घालता. देव मागीर तांचे एके भशेन खास फाव करता. त्या फुडें दोगांय तुमी कोश्ट करून पोट भरतलीं. देंवचाराचें हें मात्ता फर्मोण तूं सदांच जमनीर चलतलोय आनी बायल मनीस सदांच तुजे खंटीर फोंट मारून सोदतले, तुका आनी मनशाक पडचें ना. हे भशेन पातक सुरू जालें. कित्याक मनशां देवाक स्वत मानली ना, पयलीक मनशांक स्वत मानलें. त्या पासून पातक इश्टानो, आमच्या जिवितांत पातक म्हणटा तेंच, आमी देवाक स्वत मानिना, दुसऱ्याक अदीक स्वत मानता. एके भशेन म्हणून येता आमी देंवचारी आमच्या कानान घालता, अमकें कितें करीत कांय वायट जावपाचें ना, कर तूं. आनी आमी जायते फावटी देंवचाराक मानून घेता, तो सांगता तें आयकता, आनी खूब फावटी देवाक आमी दुखयता. तर आयच्या दिसा देख घेवयाची आनी सदांच देवाक विस्वाशी रावया. देवान आमकां कितें सांगलां ताचे प्रमाणे सदांच विस्वाशीपणान जिवंक, वायट पयसावंक, बरें तें करूंक एकेकाक आदार दी म्हूण आयच्या दिसान मागुया. वचूनच पेटोवन गीत गावया. गायन गावया सर्वेस्परा देवा, C302, पान 42, C32, पेज 42. सर्वेस्परा देवा, स्वीकारतो साऱ्या उड्याची ही बेटुका मानता तो शिको हे बेटे दादा सुदुकामचे यादनिक पवित्र लोंडालो odrzuca ja साऱ्या उड्याचो आमचे देणे करू पावतलो क्रिस्ताचे मोठो त्रास आमचो सर्वेस्परा देवा स्वीकार कर हे देणे या साऱ्या उड्याचे Żywa wojdyno, i muzian tuमचें बलिदान सरपोर विदा देव बाबाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान आनी मोहिमेन आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवन भोकोन वड्या बापा, पोन्ने मनशाचो नाश करून भाग्यवंत इस्कॉलास्तिकाक तुजी साक्षी नवी रोसना कशी उपजोवन तुवें आमच्या दोळ्यां मुखार तिका दवरली.
तुजे परबेच्या दिसा फाव त्या मनांत हें बलिदान तुका भेटोवन मागणें तुजे मुखार आमी काळजान विनोर घालता जेरूच्या जिवान ती बरोवन आमकां नवी मनशां तूं कर हें आमी मागता तेच तुजे पुता जेरूच्या नांवान आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. तुमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया वय वर्षा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोरविदारान सस्नाचे देवा सोर कार्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या आस्म्या वरवीं तुका आमी दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सर्गींच्या राज्या खातीर आपल्या जिबी जेजूक भेटयलें त्या भक्तां पासत जे विचीत मोगाची मानवड आमी वाखणटा आपल्या अरोमाच्या पवित्रपणाक मनशाकोडाक तूं आपयताय फुडल्या जिविताची देणी ह्या जिवितांत तूं आमकां चाकूंक दिताय देखून सगळे देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतर आमी सगळीं स्तुती तुजी गायता Sorgani sonsa moja tuča mojoma usorgi ukazuj sur sorvi sporačinami jedna takazuj usorgi ukazuj sur. बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुजे पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या आस्म्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश मरण सोसूंक विशया आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसात समोर कुशी तेच पर्यंत जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात मनांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सस्तनीक कराराचें हें रगत पातकाच्या बॉक्सांनी मेळच्यात तुमची बसत आनी समेस मनशां बसत ते वारवतलें हें म्हजें उगडासा करात भावार्थाचो घट पोरगोटुया Gesù bello, Gesù ci manzava, Gesù naviane toro. Gesù bello, Gesù ci manzava, Gesù naviane toro. Papa, जोरीच्या मरणांतल्यान पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता नव जिविताचो उंडो आनी सुरवणीची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां तुवें फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जोरीच्या कुडां रागो शेवतेल्या मसमे सांग पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता हांव सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापा फिलीप नेरी आमचे गवडी बापा आनी सगळे यानिकी वर्गां बरोबर ताका प्रिती मोगान वाडोय पूण हो जिवंतपणाचो बरोवंस धरून मेल्या ते आमचे सगळे भाव भयणीची कापूत कर तांकां आमच्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजुरीत कमाल पडोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांचेर दया कर म्हूण आमी मागता कोरमारी देवाची माई सांगती बेगीन धरम दोता आनी सोर काडी तुका मानवडात सगळे बॉक्स बरोबर ससनाच्या सुखान आमकां वाडो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगत राहा त्या जेजू थांय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोरपोत बिदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना बापाक सर्गेच्या मोगान उलो मारुया आमच्या जिविता पासत आनी सबार आमकां देणी दिल्ल्या पासत ताका दिनवासूया बरो फायदो तांचो काडूंक सदांच आमी बापाची खुशी पाडूंक एका एकल्याक आदार दे म्हूण बराबर बापा लागीं मागुया आमच्या बापा क्षणा पवित्र जावं स्वराज आमकां तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां पळोवन आनी आमकां दांडे पडोवन दिवं नाका वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सर्वेटांतली तूं आमकां निवार दया करून जिवितान आमकां साय दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरुंडराज जेजू क्रिस्तांत बरोवशांनी आमी अवतर एकतां तर आमकां चोदार का कोतीन स्वरुपांत कसली सुटोय सुराकांतली तूं आमकां सगल्यांक वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमचे धर्म दिता म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल शिक्षे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेताय नराजट चलयताय ससनाच्या ससना सुम्याची शांती सुरकाल तुमची सभे आसूं मोगान एकामेका शांती दिवया शांती तुमची देवाची शेडी संवसाराचे पाप कटले आमची कबूल कर देवाचे शेडे संवसाराचे पाप कटले आमची कबूल कर देवाचे शेडे संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी हो जेजू खरो देवाचो पूत आपल्या संवसारी जिवितांत चलान दुसऱ्यांक बरें करीत गेलो आमी तशेंच करूं तो मागता हे देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती हे जेजून खुशालकान मोगान आपल्या जेवणाक आयज आमकां आपयल्या सगलीं आमी सुभागी म्हाका पूण तुज्या जिविताचें उदक जिविताचो उंडो जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना आमी गायन गावुया D23-560 D23 पेज 60 जिविताचे उदक वियोग्याचे कानेऱ्यारू जिविताचो उंडो गावग्योचे मुगेल्यारू जिविताचे उदक वियोग्याचे कानेऱ्यारू जिविताचो उडोम गावग्योचे उगेल्यारू
प्रार्थना. अमोर देवा, आमच्या मोगाड बापा, भगवान इस्कॉला शिकायची देखीवन जिविताचो उगडास करून तुज्या केल्यार पुताची खूड रगत आमी घेतल्या. तांच्या बोडान संवसारांतल्या चड वस्तूंक लब्ध नासतना तुज्या खऱ्या मोगाच्या मार्गार थीर रावूंक अशें सर्गात तुका रूप रूप भोगूंक आमकां सगल्यांक फाव कर म्हूण आमी मागता. तेच तुज्या पुता जेजूचे नवीन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सोरपोद वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आशिर्वाद तुमचेर घालून वचात. सगळें बरें सदांच बरें करात. वायट पयस आहात. क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बळकार. जुजे वाजा आमच्या बावा, शेवटाक आमी गायन गावया. यू 35 पान 249 यू 35 पेज 249. भागीवंत जाल्या आमच्या बाबा, विरोधात तुझी मोजत बाबूय. साक्षी दिवंक जेजू गांवांत पोसूंक पुर्वे बोर आमकां सागोय. पिळा बूक सुरू तुकोत कितली तुका पूस बोडाय बुजोड जोडूय. पिळोड्यांक मिळत्यांक इश्टांक कोयऱ्यांक भावपणांक शांती भोगूंक जमोय.